ऑर्डर केले आनी ते ऑर्डरीन जाला की डबल ट्रॅकिंग करपाक मेळना वेस्टर्न घाट्सांतल्यान. पूण आमचो जो सरकार आसा गोंयचो तांणी 15 मे मिटींग घेतली तिगूच जाण MLA एकठांय जावन चीफ सॅक्रेटरी घेवन आनी जे उरलेलो भाग आसा तो आतां ते कंप्लीट करपाक सोदतात डबल ट्रॅकिंगाचो. कोले टू वास्को हांगासर स्पेशली जे इसोर्सी उतोर्दा वेलसांव हे एरिया अजून डबल ट्रॅकिंग जावंक ना. जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलां की वेस्टर्न घाट्सांत हें बंद कर म्हूण काम आनी एडमीट केलां रेल्वेजान की तें करपाक पसून स्टार्ट केल्यार पसून मिनिमम 5 वर्सां लागतलीं 5 ते 10 वर्सां. जर तर थंयसर डबल ट्रॅकिंग जायना जाल्यार हांगासर लोकांची घरां मोडून कित्याक डबल ट्रॅकिंग करता सरकार? कित्याक हो थापता? हो प्रोजेक्ट लोकांचेर कित्याक थापता? आनी रेल्वेजान क्लियरली एडमीट केला सुप्रीम कोर्टान की हें डबल ट्रॅकिंग तांकां कोळशाक जाय म्हणून. जाल्यार हो कोळसो लोकांच्या आतां घरांनी भितर हाडपाचो. जनतेक तुमी मातशें पसून पडलेले ना तांचे हेल्थाचें. जाणटी आमची सफर जातात. मुरमुगांव आमी पळयलां, कोविडाच्या टायमार पळयलां आमी, हायस्ट डॅथ मुरमुगांव वास्को हे एरियात जाल्यात जंयसर हो कोळसो अनलोड जाता. जाल्यार इतलें डिस्ट्रक्शन कित्याक करपाचें? पयली सुवातेर जेन्ना तुमचें डबल ट्रॅकिंग वयर जावचें ना वेस्टर्न घाट्सान जाल्यार कसलोच फायदो ना हांगासर डबल ट्रॅकिंग करून. देखून लोकांची आनी GKN गोंयांत कळसो नाका ह्या मुवमेंटांतल्यान आनी लोकांचेय मागणी आसा की डबल ट्रॅकिंग करपाक जेन्ना जर तर तुमकां फूल पर्मिशन मेळना, अजून फूल पर्मिशन मेळोंक ना, मेळनासतना तुमी लोकांची घरां जे हॅरिटेज हावजीस आसात बाकी घरां आसात हीं कित्याक मोडून तांच्या दारांतल्यान हुंवें डबल ट्रॅकिंग व्हरतात? ताका लागून गोंयांत कळसो नाका हे NGOंतल्यान आमी जे बाकीचे 9 MLA आसात जे 3 जाण हांगासर मायेचे 15 तारखेर मेळ्ळे म्हण बाकी 9 जाणांक तांणी भायर दवरले. ह्या 9 MLAक आमी मेमोरेंडम दिला आनी 8 जाणांक आमी सुमार दिलो ऑलरेडी जे एफेक्टेड आसात हे रुटार आसात कोले टू वास्को मुरमुगांव हे रुटार आसात तांकां मेमोरेंडम दिला आनी मागणें केलां की हे डबल ट्रॅकिंग हे लोक वस्ती जंय आसा थंयसर हें थांबोवचें म्हणून. गोंयांत कोळसो नाका ह्या डबल ट्रॅकिंगाचें जें काम चालू आसा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जाली आनी लोक सगळे झगडटात तरी आसतना चीफ मिनिस्टरान साउथ वेस्टर्न रेल्वेक काम चालू दवर म्हणलां. हाजे विरुद्ध आमी गोंयांत कोळसो नाका आनी सगळो लोक आमी मेळून झगडूंक सोदतात आनी हें बंद करूंक सोदतात. हाका लागून आमी MLAs जे रेल्वे लायनीक जे अफेक्टेड आसा जांची कॉन्स्टिट्युएंसी ते MLAs 9 MLAsाक आमी लॅटर केलां आनी आमी तांकां मेळपाक भायर सरल्या. कालच्यान आमी 9 तले 8 जाण MLAका ऑलरेडी मेळ्यात आनी आमकां खुशालकाय दिसता की 8 जाणांक आमकां 100% सपोर्ट आसा म्हूण सांगलां आनी सगळे मान्य करतात की रेल्वेचें जें आतां काम चालू आसा तें बंद करुंकूच जाय. हें जें चालू आसा तें कायद्याचेंच न्ही, आमचे लोकांचेच 100% विरुद्ध आसा आनी हें बंद जावपाक जाय. आतां आमी ह्या 8 जाणांक मेळून आतां बाकीचेय जे MLAs आसात आनी जे सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसात सगळ्यां कडेन आमी मागतात की सगळ्यांनी मेळून हाचेर विचार करचो की हो रेल्वेचो हें जें काम चालू आसा हें सारकें आसा काय ना आनी हे आमचे जे सबमिशन्स आसा हे पळोवन सगळ्यांनी मेळून हो डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट बंद करपाक मुखार पावलो घालची हें आमी मागतात सगळ्यां कडेन.